आमचे मार्जिन असे असू जाय तर निदान 4 ते 5 हजार, जेणेकरून एखादो फटींग मनीस परत आणि उभो रावपाचो आपण आणि प्रयत्न करतो ना. बऱ्या मनशा फुड्या फटींग मनीस फुडें केन्नाच उभो रावंक शकना अशी लीड आम्ही घेवपाचो प्रयत्न करता. आयच्यान आमचें हें काम चालू जालां. आमी आतांच हांव आमचे नेते सुदीन ढवळीकर हांकां मेळून येयला. तेंचो आमकां हें आसा की खंयच कमी पडपाक जायना हें तेंचें मत आसा, त्या प्रमाणे आमी काम करता. तुमकां रितेश नायक हेच्या बद्दल व्हडली सांगपाची गरज ना. ते नगरसेवक आसा, मुख्य म्हणजे थंड मनीस आणि नॉन करप्ट. करप्शनाचो दाग तेंचे ना. पयलीं सीएम सरान आमकां सांगलें तशें एखादें जर कोणी तेंचे कडेन काम घेवन गेलो जाल्यार पयलीं ते सीएम जातलें न्हू काम, नाल्यार आपूण तोंडान पडटलो तेगेल्या. तू कन्फर्मेशन दी, मागीर आपूण तेका करता म्हणून सांगता. म्हणजे इतलो सादो मनीस. ते परत सरान सांगलें बाकीचे कितें आसा, जावं न जावं फुगटी मारून मोकळे जाता, पण त्याचे कडेन ते जमना. म्हणटकीर आमी एक स्वच्छ चारित्राचो मनीस हाडपाचो प्रयत्न करूया. ह्या पयलीं आमी 2012 युतीचो उमेदवार असो बरो दिल्लो. आयजूय परत आमी बरो कॅन्डिडेट, न्यू कॅन्डिडेट आणि जाका करप्शनाची कसलीच इच्छा ना असो मनीस आमी दिवया. म्हाका एक खंय भाशण करतना एक वायट दिसता सदांच की आमकां प्रत्येक फावटी सांगचें पडटा इतल्यो आमच्यो स्किमी आसा, इतले आमी तुमच्या खातीर काम करता, इतलें हें करता, तरी लोकांक कन्विन्स करत जावपाक बरोच वेळ वयता. पूण तोच आमचो तो कॅन्डिडेट येवन अश्यो फुगटी मारता की लोक पिशे कशे तेच्या फाटल्यान धांवता. हें जावपाक जायना. तुमी विचार करा, फुडले 8-9 म्हयने आमकां काम करपाक जाय. आमचें बजेट आसा, आमचो फुडेकाराचो वांटो आसा, आमच्यो नोकरी येतल्यो, तितून आमच्या भुरग्यांक आमी मतां इतली कित्याक दिवं जाय. आमच्या घरान नोकरी मेळप काय शक्य ना, पूण आमच्या मतां लागून आमच्या वाड्यावयले कोणी 2 भुरगे कामाक लागतले, हेचें आमचें लक्ष दिवं जाय. आणि म्हणून आमी नेटान काम करूया. तुम्ही जाणा आसतले की जेन्ना मनीस हरपाची एक हें जाता, ताका लक्षान दिसता की आतां आपूण जिखना, तेन्ना तो तंत्र मंत्र करणी कर्तुबा करीत भोंवता. आज सकाळी म्हाका 2 जाणांनी फोन केलो की आमगेले खंय फोटो गेल्या खंय तरी बेंगलोर अघोरी बाबा कडेन, ते खंय लासपाचे आनी ताका थंय खिळे मारपाचे. तितून खंय रितेशाचें नांव आसा, अनिल आसा, हांव आसा, अभिजीत आसा. त्या करणी करता त्या ना अजून म्हणजे ते खंय फोटो खंय लासप आणि ताका खंय खिळे मारप, म्हणजे आमी खंय जाम पडटले अशें कितें काम चल्लां. पण मजा अशी आसा, जो मनीस वायट करता तेका परत ते वायट येता. ह्या मनशान लास्ट इलेक्शनाकूय हेच काम केल्लें खंय, आनी तेच्या वांगडा जे लोक आशिल्ले हांगाय थोडे आसा तेच्या वांगडा, ते तेन्ना गेल्ले ते त्या बाबा कडेन. तांकां तो बाबा सांगता की अरे ते फाटले 1 लाख त्यांनी दिवना अजून, तो मातसो पळय. आणि आता नवे फोटो म्हणपाक धाडल्या तर ते पयलींचेच म्हणपाक आपल्या 1 लाख त्यांनी दिवना. म्हणटकीर आमकां हें करपाची गरज ना. आमी म्हाका जेन्ना ह्या मनशान सांगलें, हांवें म्हटलें आमकां तेजो फोटो दिवपाक गरज ना, काय ना. 9 तारखेक आमी ताका सगळेजण मिळून खेळ ठोकतले, हें सामकें पक्कें आसा. आमकां त्या खातीर बाबा बिबा कोणूच गरज ना. आमची जनता, आमचे मतदार हे युतीचेर विश्वास दवरून ताका खेळ हो त्या दिसा ठोकतलेच. आणि हांव आशा करता चड उलयना, कारण खूप भाशणां आसा. परत तुमकां एकदां विनंती करता, मगो भाजप युती तर्फे आमी हो दवरलेलो कॅन्डिडेट, आमचो तुमकां दिल्लो कॅन्डिडेट बाब रितेश नायक, हेका तुमी 9 तारखेक मोठ्या मतांनी निवडून हाडटा.